या देवी सर्वभूतेषु मातृरूपेण संस्थिता नमस्तस्ये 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 नमो नमः। नमस्कार, हांव दीप्तिका कोडकर। गोमंतक टुडे बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो। मंत्री रमेश तवडकर आणि आमदार गोविंद गावडे मदीं कसलेच कोफुसांव। पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नाक मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतांची जाप। भाजपाच्या आमदार कार्यकर्त्यांनो सोडची हलकटपणा। स्वप्नेशान काडिल्लो व्हिडिओ उपरांत भाजपा कार्यकर्त्यान स्वप्नेशाक काडलो वडीर। प्रकरण पावले पुलिसां मेरेन। विजय म्हणटा भाजपा जावन रावले बाउन्सर जनता पार्टी। रामा काणकोणकार हल्लो प्रकरणात सगळ्या दुबावितांक 14 दिसांची न्यायालयीन बंदखण। फुडली सुनावणी 10 ऑक्टोबराक। बीजेपीचे गुंडाराज गोंयांक नाका। रामाचेर जाल्ले हल्ल्या उपरांत आम आदमी पार्टीन सुरू केली मोहीम। भाजपाक हारोवपा खातीर कोणाय कडेन युती करपाक आसा तयार, सांगता आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकार। कापस्ताद आसा जाल्यार मुरगांवच्या एका तरी घराक हात लावन दाखोवचो। आमदार संकल्प आमोणकाराची एमपीएक शिटकावणी। आणि साखळे बाजारात भाजी विकपी जाणटे बायलेक अनवळख्यान लुटली। भांगराची पाटली आणि गळ्यातली सरपळी चोरून काडलो फुजो। पुलीस तपास सुरू। आता खबरो विस्तारान। मंत्री रमेश तवडकर आणि आमदार गोविंद गावडे मदीं बरेंच पेटला। तांचे मदलो वाद गांवार गेला अशें आसतनाय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत सांगता तांचे मदीं कसलोच वाद ना म्हणून। पळयात पुराय बातमी। मंत्री रमेश तवडकार आणि आमदार गोविंद गावडे मदीं आरोप प्रत्यारोपाचे नाटक रंगला। ह्या नादी जायते फावट आमदार गोविंद गावडे नाव घेनासतना मंत्री रमेश तवडकराचेर फोग काडिल्लो। इतले दीस वग्गी आशिल्ल्या मंत्री रमेश तवडकरान फाटल्या सप्तकात पत्रकार परिशद घेवन आमदार गोविंद गावडेक उजरावन काडिल्लो। ते उपरांत गोविंदानूय रमेश तवडकराचेर उतरांची फार पेटयल्ले। हे विशीं आयज मुख्यमंत्र्याक विचारल्यार तो सांगता दोगांय मदीं कसलेच कोफुसांव ना खंय। आयकात ताचें म्हणणें। तुमचे मंत्री आणि आमदारा भितर कोफुसांव सोंपत ना। तुमी कितें तेंच्या वांगडा मिटींग बी कितें करपाचें थारायलें? अरे मंत्री आणि आमदाराच्या भितर कोफुसांव काय ना, पण गोविंद गावडे म्हणटा आसा म्हणून। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही। भाजपाच्या आमदार आणि कार्यकर्त्यांनो तुम्ही ती हलकटपणा सोडची आणि नवरात्रा मनोवची न्ही। ह्या स्वप्नेश शेल्लेकराच्या उतरावेल्यान चाळवल्ल्या भाजपा कार्यकर्त्यान स्वप्नेश शेल्लेकराक फोन करून ताका बरोच उजरावन काडलो। भाजपा कार्यकर्त्याचो हो फोन कॉल रेकॉर्ड करून स्वप्नेशान पुलिशेत कागाळ केल्या। भाजपा कार्यकर्त्याक स्वप्नेश शेल्लेकराक कित्याक फोन करचो पडलो ताचे मदले नेमके कोफुसांव कितें जाणून घेवपा खातीर पळयात पुराय बातमी। बीजेपीचे जे मुखेलमंत्रीच्या पदान जे आमदार आसा, कार्यकर्ते आसा, तांकां मतां घालपी लोक आहा किंवा सहानुभूती करपी जे दिवपी जे लोक आसा पळय, तांकां एक सजेशन, तुमी ती हलकटपणा सोडची आणि नवरात्रा मनोवची न्हू। तू कोणाच्या अगेन्स्ट उलय, पण भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांचेर आणि आम्ही देशप्रेमीच्यार उलयशी न्हू, नाल्यार कशें जातल्यान विषय डायवर्ट आयकून घे। मागीर म्हाका कितें सांगूंक जाय तें सांग। बाकीचें कर तूं, तुज्या कडेन हांव 100% आहा गोंय साल्वार करपाक, पूण तूं जर आमकां सगल्यांक एके माळयेन हे करताय न्हू, जाल्यार तूं चुकीचें करताय। भाजपाच्या आमदार आणि कार्यकर्त्यांनो तुम्ही ती हलकटपणा सोडची आणि नवरात्रा मनोवची न्ही। तिसऱ्या आणि चौथ्या दिसा जाल्यार तुम्ही देवीचे तोंड लेगीत पळोवचें न्हू अशें म्हणून स्वप्नेश शेर्लेकरान टायगर रिझर्वाच्या प्रस्नावेल्यान भाजपाचे आमदार आणि कार्यकर्त्यांचेर फोग काडिल्लो। आयकात स्वप्नेश शेर्लेकरान नेमके कितें म्हटलां तें। बीजेपीचे जे मुखेलमंत्रीच्या पदान जे आमदार आसा, कार्यकर्ते आसा, तांकां मतां घालपी लोक आहा किंवा सहानुभूती करपी जे दिवपी जे लोक आसा पळय, तांकां एक सजेशन, तुमी ती हलकटपणा सोडची आणि नवरात्रा मनोवची न्हू, पुजची न्हू तुमी। आणि स्पेसिफिकली तिसरो आणि चवथो दीस तर तुमी कांयच करचें न्हू, तुमी देवाच्या तोंडान सुद्दां पळोवचें न्हू। कित्याक तर तुमी श्रीदेवी चंद्रघाटा आणि श्रीदेवी कुसमांडा ही जी आसा तिचें वाहन पळया, तिचें वाहन वाघ। तशेंच
काल जेन्ना प्रधानमंत्रीन पुजा केली आणि BJP गोवा ह्या पेजीचेर जो पोस्ट घातलेलो आसा थंयसरूय पळया वाहन वाघ. आता तुम्ही स्वताच जाण गोवा BJPच्या स्वताच जाण पंतप्रधान मोदीक किंमत दिना हेजे वयल्यान कळोन येता. कित्याक तर तुमकां वाघ नाका, टायगर रिझर्व नाका गोंयांत. स्वप्नेश शेर्लेकरांचो व्हिडिओ काढला तो पळोवन एका भाजपा कार्यकर्त्यान स्वप्नेशाक फोन करून ताका बरोच वडीर काडलो. आपले आनी स्वप्नेशाचे वैयक्तीक कांयच ना, पूण भाजपा कार्यकर्त्यांनी देवीची पुजा करची न्हू, तिचे तोंड लेगीत पळोवचें न्हू ही स्वप्नेशाची उतरां आयकून आपूण ताचेर चाळविल्ल्याचे भाजपा कार्यकर्तो महानंद अस्नोडकार सांगता. ऐकात. म्हाजें तेजें पर्सनली रिलेशन ना, हांवूय ताका कितें वळखता अशें ना, पूण खुबशे व्हिडिओ तेजे हांव आयकतालो. पूण ज्या पद्दतीन तेणी काल जो व्हिडिओ काडलो म्हाका ताट मानेन सांगूंकशें दिसता की हांव भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्ता लास्ट 35 इयर्स. त्या पंतप्रधानाच्या अगेन्स्ट उलोवप ओके अंडरस्टूड जाता, पूण ज्या वेळार तो देवाचेर पावता, नवरात्रेचे देवीचेर पावता की भाजपवाले हे नालायक लोक आसा, हे भाजपवाले हलकट लोक आसा, हलकट कळ्ळें, परत परत तेंच वापरतालो. आमी लाचार लोक भाजपचे कार्यकर्ते आसा, जे भाजपची जी पूर्ण टीम आसा ती लाचार आसा. ते म्हणटा तेणी अशें म्हटलें की आमी भाजपच्या लोकांनी मोस्टली की देवीची खंय पुजा बिजा करच्यो न्हू, आमी खंय तेजी तोंड सुद्दां देवीच्या पळोवपाचें लायकीचें ना. वो एकदम चुकीचे अपशब्द तेणी वापरलेले आसा. त्यानंतर तो वाघाचेर वयता कितें वयता तेजेर कांयच म्हजें म्हणणें ना. वयचो तेणी सगळे वयचो. मंत्र्यांच्या बायलांच्या फोटवांची खंय आमी पुजा करची म्हणजे ह्या दिसांनी त्या देवीचो अपमान करप. भारत मातेचे म्हणजे ज्या भारत मातेन ज्यो महिला त्यांचो तेणी अपमान केलो. भाजपा ही बाउन्सर जनता पार्टी जावन रावल्या. ही भारतीय संस्कृती न्हीच. जे मनीस गोंय राखपा खातीर वावुरतात तांकां फोन करून धमकी दिवप ही कसली संस्कृती काय म्हणून गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय विचारता. स्वप्नेशाक धमकी दिल्ल्या मनशाक जाता तितले बेगीन अटक करची म्हणूनय विजयान मागला. ही जी पार्टी आहा ती बाउन्सर जनता पार्टीच जाल्ली आहा. ही भारतीयता ही न्हीच, हे भारतीय संस्कृती न्हीच की फोन मारून जे मनीस गोंय राखपा खातीर झगडटात तांकां धमक्यो दिवप, तुमकां आपूण हें करतले तें करतले म्हूण सांगप. ही कसली संस्कृती, कसलें राम राज्य. ते रामाक मारलो पचलें, आतां हाका करुया म्हणून अशें चिंतलां आसतलें तेणी. आनी हांव मागता सरकारा कडेन, चड करून गव्हर्नरा कडेन, गव्हर्नरान त्या दिसा पयर स्टेटमेंट काडिल्लो आहा की वी हॅव टू गेट टू द बॉटम ऑफ दीस म्हणून. हाव यू विल गेट टू द बॉटम? अरेस्ट दीस फेलो इमिजिएटली. हो स्वप्नेश शेल्लेकराक जी धमकी दिल्या ताका इमिजिएट अरेस्ट करपाक जाय. अरेस्ट जर करना जाल्यार सरकारचे डायरेक्ट इंटरफियरन्स आहा इन एवरी पॉलिटिकल दीस. नॉट ओन्ली दीस, सरकार बॅक करता एक्टिविस्टांक अटॅक कर म्हणून. आतां ते पळय रामाचे मॅटरान ते म्हणटात की ताणें स्टेटमेंट दिवंक ना. स्वप्नेशाच्या मॅटरान कितें आहा? कितें गेलें पुलिसान? खंय गेलो राहुल गुप्ता? कितें जालें तांचें? काय रावल्या कोणाची डायरेक्शनां घेवपाक? ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. रामा काणकोणकार हल्लो प्रकरणात सगळ्या दुबावितांक आता 14 दिसांची न्यायालयीन बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या. हल्लो प्रकरणातलो मुख्य सूत्रधार जेनिटो कार्दोजो सयत 8 जाणांक शुक्रारा पणजेच्या प्रथम सत्र न्यायालयात हजर केल्ले. या प्रकरणाची फुडली सुनावणी 10 ऑक्टोबराक जातली. रामा काणकोणकार हल्लो प्रकरणात जेनिटो कार्दोजा सयत 8 जाणांक 14 दिसांची न्यायालयीन बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या. ह्या नादी बुधवारा जाल्ले सुनावणे वेळार कोर्टान तांची पुलीस बंदखण 2 दिसांनी वाडयल्ली. आयचे सुनावणेत दोन्ही बाजू आयकून घेवन कोर्टान दुबावितांक 14 दिसांची न्यायालयीन बंदखण दिल्या. या प्रकरणाची फुडली सुनावणी 10 ऑक्टोबराक जातली. रामा काणकोणकर हल्ल्या प्रकरणात पणजेच्या पुलिसांनी 8 जाणांक आपल्या ताब्यात घेतलं, त्यांना अरेस्ट केले आणि अरेस्ट करून पणजेच्या GMFC कोर्टात तांकां पुलीस कस्टडी सुनावली. आणि आयज पुलीस रिमांड सोंपतकूच तांकां पणजेच्या परत एकदा GMFC कोर्टात प्रोड्यूस केले आणि तांकां 14 दिसांची ज्युडिशियल कस्टडी सुनावली आसा. ज्युडिशियल कस्टडी सुनावल्या उपरांत पणजेच्या तांकां थेट म्हापशेचे जे आजिलो हॉस्पिटल आसा, नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, थंयसर तांकां मेडिकल एक्झामिनेशना खातीर हाडिल्ले आसा.
अखेर ह्या 8 जणांका सध्या 14 दिसाची ज्युडिशियल कस्टडी सुनावली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर्स केला असो. समाजवावरपी रामा काणकोणकाराचेर जाल्ल्या हल्ल्याआड आपान भाजपाच्या गुंडाराज आड एक मोहीम सुरू केल्या. बीजेपीचे गुंडाराज गोंयांक नाका अशी मोहीम सुरू केल्या. आयज जे गुन्यांवकार आसात ते कादयत ना ते भाजपात आसा असो आरोप आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकारान केला. तशेंच भाजपान गोंयची शांतीकाय नश्ट केल्या अशें आपाचो म्हणयारो वाल्मिकी नायक सांगता. भाजपाक हारोवपा खातीर आमी कोणाय कडेन युती करपाक तयार आसात अशें पालेकार सांगता. पळयत पुरे बातमी. रामा काणकोणकाराचेर जाल्ल्या हल्ल्या प्रकरणात आपान भाजपाच्या गुंडाराजा आड बीजेपीचे गुंडाराज गोंयांक नाका ही मोहीम सुरू केल्या. गोंयांत भाजप सरकारा खाला गुंडागिरी वाडल्या. आयज जे गुन्यांवकार आसात ते कादयेत ना ते भाजपात आसा असो आरोप आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकारान केला. जाल्यार आपाचो म्हणयारो वाल्मिकी नायक सांगता भाजपान गोंयची शांतीकाय नश्ट केल्या. खंय बीजेपीचे गुंडाराज आनी हे जर बंद जातले जाल्यार गोंयकारांक एक चळवळ करून उठचे पडटले आनी गोंयकारांचो आवाज जावपाक आम आदमी पार्टी बांदील आसा. ताका लागून आमी आज गोंयभर एक कॅम्पेन सुरू करता. आमी गोंयभर गुंडाराज जे भारतीय जनता पार्टीचे आसा ताच्या विरुद्ध मशाल पेटयता, ताच्या विरुद्ध आमी एक उजो पेटयता आनी ताच्या खाला आमी ही कॅम्पेन आज लॉन्च करता. आनी त्या कॅम्पेन जे आज तुमकां आमी लॉन्च करता ताजे आमी पोस्टर केला तो आज आमी वी आर गिविंग अवे. रामा काणकोणकाराचेर जो असॉल्ट जालो that was not an attack only on Rama Katkondkar. It was a message to every activist. It was a message to every Goan की पळय तुम्ही जर चड व्हडल्यान आवाज काढलो तुमची हालत हीच जातली. A peaceful state. We are a state with good social and communal harmony. आम्ही सुशेगाद म्हणून सगळे आमकां वळखतात. पण आज भारतीय जनता पार्टी ह्या सुशेगाद गोंयकाराचो सुसेग नश्ट करून उडयल्लो आसा. भाजपाक हरोवपा खातीर आमी कोणाय कडेन युती करपाक तयार आसात. पूण आमकां वेंचणुके वेळार न्हय तर आतां युती करपाक जाय. 2 ऑक्टोबराक युती करुया आनी भाजपाक हरोवपाची मोहीम सुरू करुया अशें आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकार सांगता. आय इन्वाइट एंटन, आय इन्वाइट युरिक, आय इन्वाइट अमित पाटकर, आय इन्वाइट कार्लोस, आय इन्वाइट गोवा फॉरवर्ड, आय इन्वाइट वो आमचो मनोज परब. सगळे जाण येवया, फुडल्या विकान मेळुया आनी डिसायड करूया कोण कोण खंय इलेक्शन लढटा ते. खंय भारतीय जनता पार्टी पत्रादेवीच्यान खंय पळटली ती खबर ना तुमकां. प्रॉबब्ली पोर्चुगीज पळयल्ले पळय तशे बोटी घेवन पळोवंक आसाय की पडले जाल्यार परिस्थिती कितें जातली. कारण हे जे चोरून खाला खंय ना खंय तरी हिशोब दिवचो पडटलो आनी खंय ना खंय तरी हे भितर पडटले जे आज तांचे मंत्री आसा ते जर जातले जाल्यार यू हॅव टू कम ऑन द प्लॅटफॉर्म अँड फायट अगेन्स्ट दीस. अँड दीस कॅम्पेन इज अगेन्स्ट दोज गुंडाज ऑल्सो आर इन पॉवर. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर वर्षा श्विकार. कापस्ताद आसा जाल्यार मुरगांवच्या एक्काय घराक हात लावन दाखयात अशी शिटकावणी आमदार संकल्प आमोणकारान मुरगांव बंदर प्राधिकरणाच्या अधिकाऱ्यांक दिली. मुरगांव बंदर प्राधिकरणाचे कांय अधिकारी कांय घरां मातयेभरण करपाक आयिल्ले तेन्ना आमदार संकल्प आनी अधिकाऱ्यां मदीं वादावादी जाली. एक घर म्हणटा ते मोरमोपण केन्ना डॅमोलिश जावपाक दिना, कोणाक हात लावपाक दिना. आनी हांव तुमकां एमपीएकूय चॅलेंज करता, तुमी एक घराक दाखोवन हात लावन दाखयचो. तुमचे कडेन दम आसा न्हू, हात लावन दाखयचो. तो कोर्टाची ऑर्डर तुमी हाडटा म्हणटा पळय, तुमी कशे आसा, तुमी भिवकूड म्हणून तुमी उठसूट फक्त कोर्टान धांवता, तुमी उलोवपाक सुद्दां तयार आसना. शुक्रारा मुरगांव बंदर प्राधिकरणाचे अधिकारी मुरगांवची घरां पाडपाक आयिल्ले तेन्ना थळावो आमदार संकल्प आमोणकार तशेंच मुरगांवचे थळावे आनी बंदर प्राधिकरणाचे अधिकाऱ्यां मदीं वादावादी जाली. एके वटेन मुख्यमंत्री घरां चालवार करपाक सोदता आनी तुमी ती मोडून उडोवपाक आयल्यात काय म्हूण संकल्पान मुरगांव प्राधिकरणाच्या अधिकाऱ्यांक विचारले. बाकीचे आपल्याक कांयच सांगू नाकात. कापस्ताद आसा जाल्यार मुरगांवच्या एका तरी घराक हात लावन दाखयात अशी शिटकावणी आमदार संकल्प आमोणकारान बंदर प्राधिकरणाच्या अधिकाऱ्यांक दिली. पळयात हे कुफुसांव. हो विशय आतांचो विशय न्हू. हो विशय जो आसा तो म्हाका दिसता हे घर जे आसा एक्झिस्टिंग हे तेका जाली ऑलमोस्ट 90 years. सो एक 100 वर्साचें घर जे हांगा आसा पोर्चुगीज टायमार आनी तेजे पेपर म्हणटा ते अनिला कडेन आसा. सर्वे नंबर जो आसा तेजेर आसा. जे सर्वे भितर थंयसर ते घर एक्झिस्टिंग आसा म्हणून दाखयता. प्लस ते नांवाचेर आसा घर ललिता काणकोणकर, आनंदुरी ग्रँडफादराचे ज्या आज्याच्या नांवाचेर घर आसा. आनी हो विशय इतलो आसतना सुद्दां हो विशय हांवें असेंब्लीन मांडलो. एंड ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस म्हाका एश्युरन्स दिले ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान, आमचो रेव्हेन्यू मिनिस्टर श्री बाबूश मनसरात, तेंच्यांनी एश्युरन्स दिल्लेले
आनी म्हाका खंय तरी दिसता हेच्या फाटल्यान गव्हर्मेंट लेवलाचेर खंय तरी मिस्टेक जाल्लेली आसा सर्वेच्या भितर. आयज सर्वे खंय तरी रॉंग जाल्लेली आसा. कित्याक जेन्ना एक्झिस्टींग हाऊस ऑलरेडी आसा सर्वेचेर दाखयता आनी जेन्ना ही जागो एमपीटीन विकतो घेतला म्हणटा जाल्यार तुमी जी एक्झिस्टींग घरां आसा तांकां तुमी डेमोलिश करूंक शकना. आनी हो एक मनशाचो अधिकार. आनी जेन्ना गव्हर्मेंट स्वता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमचो अनाउन्स करता की जितली घरां आसा गव्हर्मेंट लँडाचेर ती आमी रेग्युलरायज करतली जाल्यार हेज्या भितर MPA खंय तरी येता आनी मदीं असली लाडींग चिंगला करपाक सोदता. हांवें पयलींच सांगलेलो आसा जेन्नाच्यान हांव आमदार जालोलो मुरगांवान म्हणटा ते एक घर हांव डेमोलिश करपाक दिवना. कित्याक आमी खूब डेमोलिशन पयलें मुरगांवान पयलीं खूब घरां पयलीं बायणाचें सगळें डेमोलिशन जावन गेलें. चड्याचेर इंडिव्हिज्युअली टार्गेट करून डेमोलिशन केल्लेली आसा घरां. बट हेन फुडें मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन एक घर डेमोलिश जावपाक दिवपाना. आनी हांव अजुनूय चॅलेंज करता MPAकूय चॅलेंज करता आनी सगळ्यांक चॅलेंज करता एक घर डेमोलिश करून दाखया. आमी अशेंच उबे रावतले सगळे लोक आमचे मुरगांवचे उबे रावतले बट एका घराक आमी हात लावपाक दिवपाना. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. साखळी बाजारात भाजी विकपी जाणटी बायल आनंदी गांवसिका एका अनवळख्या मनशान लुटली. या जाणट्या बायलेच्या हातान आशिल्ली भांगराची पाटली आनी गळ्यांतली सरपळी चोरून अनवळख्यान फुज्यो काडल्यो. हे विशीं जाणटे बायलेन साखळी पुलीस आउटपोस्टाचेर कागाळ केल्या. पुलिशेचो तपास सुरू आसा. साखळे बाजारात दिसाढवळ्या भाजी विकपी जाणटे बायलेक लुटपाचो प्रकार घडलो. एका अनवळख्यान आनंदी गावस ह्या जाणट्या बायलेची फटवणूक करून तिच्या हातांतली भांगराची पाटली आणि सरपळी लुटून फुज्यो काडल्यो. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण आनंदी हिका एका अनवळख्या मनशान बाजारा लागसार आशिल्ल्या सप्तशती भूमिका मंडपात व्हरून आपूण नवो धंदो सुरू करता अशें सांगलें. देवाक सांगणे करतना तिका आपल्या गळ्यांतली सरपळी आनी पाटली देवा फुडें दवरपाक सांगली खंय. ते प्रमाण आनंदी हिणें भांगर देवा फुडें दवरलें. देवाक सांगणे करून परत वयतना आनंदी हांणी आपल्या भांगराबद्दल विचारले तेन्ना तिचे भांगर फुलांच्या पिशवेंत घातिल्ल्याचे त्या अनवळख्यान सांगले. बायलेन पिशवी उगडून पळयली तेन्ना फकत फुलांचो हार आशिल्लो आनी भांगर नाशिल्लें आनी त्या अनवळख्यानूय थंयच्यान फुज्यो काडिल्ल्यो. उपरांत आनंदी हिणें साखळे पुलीस आउटपोस्टाचेर कागाळ केली. पुलिशेचो तपास सुरू आसा. खंयसून येयला बी म्हणून कितें सांगलें? ना ना तसो काय ना भाजी बी देवाक दाखय न्हू. हा यो उजवाचो पुरा बिस्किटे कडेन भाजी बिस्कीट येता पाचिल्ल्या मागीर थंय देवा कडेन खंय दवरली म्हाका उबें केला आनी दवरूंक लायली पांयां पडले आनी ती घालून ही बी काडलेली ती काडून दवरल्या आनी ती घातली भितून न्हू. मी सांगलें तुजी भितून घाल मरे. आनी कितें घातलो हारा तुमच्या दो जेवण बघ ती भाजी जाल्यार हारान काय ना तो पळो तुझ्या दो फाटल्यान दिसो पयलीं केन्ना पयलो तेका तुवें ना ना बाजारांत केन्ना? तर माझी आई साखळे बाजारात डेली बसताली. तर आज एक इन्सिडंट घडले की एक मनीस आपयली तिका आनी तिच्या गळ्यांतली चेन आनी एक हातींतली काडून घेतली आनी तो पळो. तेन्ना आमकां एक कॉल येयलो घरा कडल्यान. तेन्ना आमी धांवत पोलीस स्टेशनार येयली सांगता. तिका देवन आपूण येयली आनी तिका सांगलें की तुजी चेन आनी एक हातींतली काडून दवर एक कितें तरी सांगणें करता म्हणून सांगलें आनी तिका एक फ्रुटी दिली. फ्रुटी दिवन ती गळून पडली आनी तो येवन पळो. ऑलमोस्ट आसतले एक 1.5 लाखाचे आसतले चेन आनी बसलो खंय भाजी दी म्हणून तिने 50 रुपयाची भाजी दिली ताका आनी बसलो 10 मिनटां सुमार बसलो आनी म्हणूंक लागलो आई मेळलो मी न्यू शॉप उगडटा तेन्ना मेळलो हार हाडलेलो तेणी अगरबत्तीचो पुडो हाडलेलो आनी मेळलो ते देवळान जावया मेळलो तूं मातशें घाल आनी पुजा कर मेळलो. ती भावडी गेली उठा आनी तुजें मेळलो भांगर जाय मेळ्ळो. ती मेळ्ळो तुजा आतां घाल तर आपल्या चलना मेळो घालूंक मेळना मागीर एक एक ह्या येल्या पाटली आनी गळ्यांतली चेन घाल म्हणलो. घातल्यान पुजा अगरबत्ती बी लायल्यान पुजा बी केल्यान तेणी आनी मागीर तिणी जाला आई आनी तिच्या हातीर खंय तुज्या भाजयेचे पयशे म्हणून 50 रुपया तिच्या हातीर घातले आनी येता आसतना तिणी म्हटलें दारावर भितूनच म्हटलें
माझी सळपळ्यांनी म्हणजे ह्या दिवशी तो काय मला लागलं भितून घातल्या मला तिशेन हारान घातल्या मला लागलं ती हारान बघून मुलगी तो पळलो धवो शर्ट घातला तोंडाक काळा मास्क आणि काळी पॅन्ट घातल्या आणि चलत येयला चलत गेला. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. कोडार वाठारात येवपी IIT प्रकल्पाक थळाव्यांचो विरोध कायम आसा. हे फाटभुंयेर थळाव्यांनी कृषी मंत्री रवी नायक हांकां IIT विरोधात निवेदन भेटयले आनी तेंको दिवपाची मागणी केली. उपरांत हे विशीं मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे कडेन उलोवप करतले अशें आश्वासन मंत्री रवी नायक हांणी ह्या वेळार दिलें. ते एक ज्येष्ठ नेते आणि बहुजन समाजाचे एक ते ज्येष्ठ नेते आणि आयज एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसात ते आणि बहुजन समाजाच्या लोकांक लागून त्यांनी हाजे पयलीं खुबशें काम केल्लें आसा आणि ते एक्स चीफ मिनिस्टर आशिल्ले गोंयचे तेन्नाय तेणी आमच्या बहुजन समाजाच्या लोकांक लागून खुबशें काम केल्लें आसा आणि तेच अपेक्षेन आमी आयज तेंचे कडेन निवेदन घेवन केल्लें आणि ते प्रमाणे तेणी आमकां आश्वासनूय दिल्लें आसा की आमी एक एसटी समाजाचे तर्फे आमी तेका निवेदन दिल्लें आसा आणि तेणें आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की आणि जमीन आसा ती आमी जी पसून खाता ती पसून आमकां जमीन मेळटली अशें ते सीएमा कडेन ते उलोवप आमकां भेटले आणि आज पर्यंत आमी जे रमेश तवडकराक दिला तेच्या नंतर गणेश गांवकाराक दिल्लें आसा कॅप्टन सिराजी दिल्लें आसा तेच्या नंतर विजय संप्रदाय दिल्लें आसा आपाचे गिरीश बोरकाराक दिल्लें आसा आपाचे जे कोण येतले आमचे पालेकर तांकां दिल्लें आसा अशे पद्दतीन आमी सगळ्यांक निवेदन दिल्लें आसा. निवेदन दिवपाचें कारण अशें आसा की आमी खरेखरच थंय शेतकरी आसा देखून समाजाचे लोक कश्ट करून खातात हे लोकांक कळपाक जाय आनीक आमी परत परत हें सांगतात की जेका कोणाक दिसता थंय IIT जावची अशी म्हणून तेंच्यांनी एक विजीट करचें जेणे करून तांकांय कळटलें की बाबा आमी आतां IIT कित्याक नाका म्हणटा. पंचायत मंडळाच्या बसकेत IIT संबंधी खासा ग्रामसभा घेवपाक सरपंचान न्हयकार दिलो. नेमांचे उल्लंघन करपी सरपंचा आड कारवाय करपाक जाय. कोणे तरी सरपंचाचेर राजकीय दबाव हाडिल्ल्याचो आरोप कोडारच्या थळाव्यांनी केला. तशेंच लोकशायेचो अपमान करपी सरपंचाचेर मुख्यमंत्री तशेंच पंचायत मंत्र्यान खर कारवाय करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. पंचायतीन फोर्टनायट मिटिंगेक एक ग्रामस्थ येनातान बसलो कित्याक ग्रामस्थांक बसपाक अधिकार आसता. त्या दिसा पंच मंडळान असो थाराव जालो की सेक्रेटरीन एक आमचे हेच्या बद्दल स्पेशल ग्रामसभे बद्दल जे पळय प्रपोजल येयले ते वाचून दाखयले आनी सरपंचान तेन्ना सांगलें अमके तारखेक तांकां आतां अर्जंट ग्रामसभा घेवची पडटली म्हणून. तेन्ना 2 जाण पंचांनी एक दुर्गाप्रसाद वैद्य आनी आमचो एक सामंत तेणी म्हणून लागले एक 2 दीस आसा न्ही आतां आयताराक तेन्ना ह्या आयताराक नाका फुडल्या आयताराक घेवया आनी 28 तारखेक ग्रामसभा घेवची अशें तेंच्यांनी उडयल्यान ते उलयल्यान ते प्रपोजलूय पास जालें. पूण सरपंच कित्याक लागून घेवंक शकना हें आमकां खबर ना. कित्याक तर ताका दुयेंत जाला काय कितें जाला तेवूय खबर ना. कित्याक दुयेंत जाल्यार तो घरा रावतलो आशिल्लो तो भोंवत आसा गाडयांनी आमी कितलेच कडेन पळयलाच ताका. तेणें एक ठोस कारण दिवंक जाय आशिल्लें आपूण अमके खातीर ते ग्रामसभा घेवंक तयार ना म्हणून. जेन्ना 700 लोक जेन्ना ग्रामसभा घ्या म्हणून जेन्ना सरपंचाक कळयता व्हिडिओक कळयता जेन्ना हो कायद्याचो भंग करता जाल्यार एका तडका तडपी ताका डिसमीस करपाची आमच्या आतांच्या कायद्या प्रमाणे तरतूद करूंक जाय. आमी काल गेल्ले तेन्ना डेप्युटी सरपंचान आमकां सांगलें की जर सरपंच जर ग्रामसभा घेवपाक शकना म्हणजे तें कितें जर पर्सनल काम आसा जाल्यार तें आपूण घेवपाची तयारी आसा अशें ते म्हणटा. पूण सरपंचान आपल्याक सांगपाक जाय म्हणटा ते. तेच प्रमाणे आमी परत उमेश गावडे कडेन गेल्ले. उमेश गावडेन आमकां तें सांगलेलें आसा की लोकांचो जर विरोध आसा जाल्यार आमकांय बी हे IIT प्रोजेक्टाक आमचो विरोध आसतलो म्हणून. तशेंच आमी दिनेश गावडे कडेन गेल्ले तेणें आमकां तें सांगलेलें आसा. म्हणजे खंय ना खंय तरी पंच मेंबर सुद्दां आसा तांकां सुद्दां ही IIT प्रकल्प नाका. पूण आमकां अशें दिसता की खंय ना खंय तरी हो आमकां अशें दिसतालें पयलीं की आमचे जे गोमंतकाचे एटर्नी आसा प्रशांत विष्णू गांवकर तो आनी आमचो जो मंत्री आसा हे दोगांनी मेळून आमकां खंय ना खंय तरी आमकां एसटी समाजाक हांगा घेवपाचो प्रयत्न केलो म्हणून. पूण आयज आमकां अशें कळोन येता की हितून सरपंच मधू खांडेपारकर जो आसा तोवूय बी तितून इन्वॉल्व आसा अशें आमकां आयज दिसपाक लागला. कारण ग्रामसभा तुका घेवपाची जे वेळार हांव परत एकदां सांगता की जे वेळार ग्रामसभेक आमचे फोर्टनायट मिटिंगेक डिस्कस जाता आनी ते फायनल जाता तुमचे 28 तारखेक घेवपाचे कायद्या अंतर्गत तेणें ती 28 तारखेक ग्रामसभा घेवपाकूच जाय. आनी जर तर ताका जर कितें टायम ना जाल्यार तेणें ती डेप्युटी सरपंचाक अधिकार दिवपाक जाय. आनी तशें जर जायना जाल्यार आमच्या म्हायती प्रमाणे पंच मेंबर घेवपाक शकता आनी पंच मेंबरूय जर घेयना जाल्यार तो ग्रामस्थाक हक्क आसा अशें कायद्या अंतर्गत सांगता.
आणि जर हो सरपंच जर कायदो तोडटा जाल्यार तेजेर कारवाई नक्की जावपाकूच जाय. गोंयांत उजो लागपाच्या घडणुकांनी वाड जायत आसा. नांदोड्या बार्देश उजो लागून नोरोना हांच्या फॅमिलीच्यो 4 दुचाकी उज्यान लासून काबार जाल्यो. चार्जिंगेक लायिल्ल्या इलेक्ट्रीक बायकाक लागून उजो लागलो आसूं हें सद मास उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यान उक्तायलो. सुदैवान जिवीत हानी टळ्ळी. 52 कॉल येयले म्हाका कंट्रोल करून आमच्या रेवाडा नानोडा नियर भुतनाथ टेम्पल व्हेकलाक उदक पेटलां. इमिजिएटली आमच्या म्हाका फायर स्टेशनाची ड्युटी करून आमचे फायर व्हेकलान ते टर्न आउट केलें. एमर्जन्सी पॉटार आमची ड्युटी करून कितें पयलें इलेक्ट्रीक हे व्हेकल आनी पेट्रोल व्हेकलाचें उदक पेटलां. इमिजिएटली आमची ड्युटी करून फायर फायटींग व्हेकल स्टार्ट केलें आनी विथ द हेल्प ऑफ वन ऑफ द फायर टेंडर फायर आतां आमी फूल एक्सटिंग्विश केली. फायर एक्सटिंग्विश जाल्या उपरांत आमी कितें पयलें तर 3 EV व्हेकल इलेक्ट्रीक ते उज्याच्या भितर इनवॉल्व आसली. एक ती 2 व्हिलर आसली सुझुकी ती टाटा टायबॉ 3 इलेक्ट्रीक व्हेकल आनी टोटल ती लॉक जाले आहा की कंप्लीट 2 व्हिलर पार्शियल. फिफ्थ जी आहा ती टाटा ती टायबॉ ती म्हणजे सुरू उरताली. एक्झॅक्ट कॉज ऑफ कितें फायर आहा हें आमकां तें कळना. ते कन्फर्म हेजे ऑथॉरिटीन आमी कितें आहा तें कळटलें. लॉस अशें एप्रॉक्स एक 5 हेजे जर धरले जाल्यार 5 लाख रुपया समोर ते लॉस आसा. 5 व्हेकल इनवॉल्व आसलेली. 2 व्हिलर इलेक्ट्रीक 3 आहा भितर इनवॉल्व. एक सुझुकी 2 व्हिलर आहा इनवॉल्व आनी एक ती 4 व्हिलर आसा टाटा टायगो. 2 व्हिलर आहा त्यो 3 इलेक्ट्रीक टोटल तो लॉस जाला. सुझुकी आहा ती 2 व्हिलर 3 व्हिलर लॉस आहा. फक्त टाटा एक ते टायगर आहा ती मातशी पार्शियली उरता. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.